The ruling Bharatiya Janata Party seems to be not in agreement with Independent Minister Govind Gowde in the Kala Academy Shuddhikaran incident. BJP's local president Vinay Tendulkar has demanded action against those staffers who performed this ritual. Anti-superstition activists also want suspension pending inquiry. Former Chief Minister Manohar Parrikar's corpse was kept for some time in Kala Academy to pay tributes. Later, the staff of Kala Academy put a home in the premises and performed a purification ceremony. Priests sprinkled Gomutra around the whole of the Kala Academy complex. This angered the social workers. ये ठीक नहीं है, मुझे मालूम नहीं किसने किया क्या. But should the person responsible for this be suspended or There should be taken action against him. मिनिस्टरान काल हांवें स्टेटमेंट वाचलें तेजो हेजेर आमी कितें आसा तें हें करतलें म्हटलां. आयज मिनिस्टरान म्हणटा की कांय एक्शन घेवचें ना म्हणून. हां. की तांकां विचारूनच जाला अशें तेंच्यांनी सांगलां आनी तेंच्यांनी सांगलां की आपल्या वर्करां वांगडा जे थंय आसा आपूण तेंच्या वांगडा आसा आनी कांय हेजे फुडें एक्शन घेवचें ना म्हणून सांगलां. तें म्हाका खबर ना. तुम्ही उलयतले तांचे कडेन तुम्ही उलयतले की पार्टीचो सेंटिमेंट तुम्ही मिनिस्टरा मेरेन पावयतले उलयतले आमी की ही जी कृती घडल्या ती स्वतः पर्रीकरांच्या विचारांचो उपमर्द करणारी कृती आसा. सरकारी नियम डावलून ही कृती जाल्ली आसा. कारण खंयच्याच सरकारी कार्यालयान जे कितें घडटा ते खंयच्या एका विशिष्ट धर्माच्या शिकवणीनुसार जावपाक जायना. ते सरकारी नियमानुसारूच जावंक जाय आनी आमच्या राजघटनेन जी मुल्यां आमच्या समोर दिल्यात त्या मुल्यांचो मान राखूनच ती जावपाक जाय. म्हणून श्री गोविंद गावडे हाका माझी विनंती आसा की तूं गोंयचो कला आनी सांस्कृतीक मंत्री आसा. तुज्या जर परमिशना शिवाय ही कृती घडल्या तर ताबडतोब ज्या अधिकाऱ्यांनी हे कितें केलां तेचेर तूं ताबडतोब कारवाई कर, तांकां निलंबित कर आनी मागीर चौकशी कर. Our reporter Sandeep Kamulkar in Mapsa and video journalist Yashwant Parab in Panaji.